तुम्ही उसारचे उतरा अर्थपूर्ण असोंदी 30:7 भावार्थाची उसारणी देवाक म्हजे थंय वर्ते योजन आसा म्हूण हांव घोशण करता. तो म्हाका वाट व्हरता. म्हाका ते कशें म्हूण कळीत जायनातलरी म्हजी परिस्थिती देवाक नवाल न्हय म्हूण म्हाका कळीत आसा. देव हर एक संगती म्हज्या बऱ्याक काम करीशे करता. ताच्या जोगते वेळार सर्व सारकें जाता हे म्हजे घोशण जावन आसा. दैवीक भलायकेची घोशणा. देवाचे जिवीत म्हज्या जिविताच्या हर एक कणांत, म्हज्या कुडीच्या हर एक हाडांत आनी म्हज्या रक्ताच्या हर एक जीवकणांत आसा. देव म्हजे विशयांत कितें सांगता तो हांव जावन आसा. ताच्या सक्तेंत आनी सामर्थ्येंत हांव सर्व काम करूंक शकता. हांव सक्तेतावन सक्तेक आनी महिमेतावन महिमेक चडत वेता. हरसिल्लो जावन देव. हांव जेजूच्या नांवान कितें उलयतां तें म्हजे लागीं आसा. हांव घटायेन भरलां. हांव भलायकेवंत आसा. हांव आशिर्वादांनी भरलां. हांव ग्रेस्त जावन आसा. हांव सक्तेवंत. हांव मागलेलो. हांव स्वतंत्र. हांव देवाच्या मोगाचो. हांव देवाच्या आनी मनशाकुळाच्या आदारान आसा. हांव कितें पळयजे तें उलयतां, कितें पळयता तें न्हय. हांव मोलादीक बी जावन आसा. म्हाका देवाच्या घरांत बऱ्या मातयेंत लायला. हांव देवाच्या आंगणांत वाडलेल्या टालट्या मडाबरी अभिवृद्ध जाला. हांव ऐन वेळार बरें फळ दिता. हांव देवा थंय समृद्ध आसा आनी म्हज्या म्हाताऱ्या प्रायेरी हांव समृद्ध आनी फळाबरीत आसतली. म्हजी पानां सुकची नात आनी जेजूच्या नांवान हांवें करचें सर्व काम सफळ जाता. जेजूच्या नांवान हर एक संगती म्हज्या खातीर काम करतात. हांवें जेजूच्या नांवान हर एक आत्मेक बेसांव जोड घेतल्यात. हांव आत्मो जावन आसा. म्हज्या आत्म्यांत मन आसा. म्हजो आत्मो आनी मन एका कुडीन जियेतात. म्हजो आत्मो म्हज्या मनाक आज्ञा दिता आनी म्हजें मन आयकता, कान घेता आनी म्हज्या कुडीक सुचना दिता आनी म्हजी कूड पालन करता. जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक उलयतां. देवाचे जिवीत म्हज्या जिणयेंत सदांच स्पश्ट जावन व्यक्त जाता. म्हज्या कुडीच्या हर एक सांद्याक हांव जिवीत उलयतां. हांव म्हज्या मनाक क्रिस्ताच्या मनाबरी परिपूर्ण जावन देवाच्या उतरा प्रकार होंदून वचोंक आज्ञा दिता. म्हज्या संदांक आनी शिरांक हांव जिवीत उलयतां. म्हज्या स्नायूक आनी गांठीक बळ उलयतां. म्हज्या काळजाक चैतन्य उलयतां. हांव म्हज्या पोपिसाक आनी स्नायूंक क्रमांतले वारे भितर घेवंक केल्ली वेवस्था सांबाळ व्हरूंक आनी जोगते प्रसार प्रमाण उलयतां. म्हज्या किडणेक, पोपिसाक आनी स्वादपिंड वयर परिपूर्णता उलयतां. म्हज्या हर एका रक्तकणांत जिवीत आसा. म्हजी हाडां, संद आनी शिरो आयोजीत घट आनी थीर आसात. म्हजे हात आनी पांय उत्तम रितीन काम करतात. म्हजे दोळे नितळ आनी सारके पळयतात. म्हजे कान बरे आयकतात. म्हजी कात कोमल भलायकेवंत आसा. नवे जल्मल्ल्या भुरग्या बरी आनी देवाच्या सोबाये बरी. म्हज्या केंसांचे ग्रंथी घटमूट आसात. हांव म्हज्या केंसांक जाग्यार रावूंक फरमायता आनी खंय वडावळ गरज आसा त्या ग्रंथीयांक वडावळ उलयता. म्हजे दांत, निज्जो, निज्जेची हाडां आनी शिरो आनी रक्त संचालन सगळें भलायकेवंत घट आनी उत्तम आसा. म्हजे सर्व जीवरोस आनी रासायनीक शिरो दुसरे सुवातेक व्हरचे साधन सगळें एकामेका उत्तम एकवटान आसात आनी ताच्या हर एक कार्ये जोगते कार्यरुपाक हाडतात. म्हजी जिरवणेची वेवस्था हांवें सेबलें सगळें खाण चिरून घेता, आपणयता आनी जिरयता आनी त्याज्य उत्पन्न नियमीत जावन भायर घालता. हांव सर तरेचो वायट समयो, सोरो, सिगरेट, ड्रग्स, लेकावर्ते खावचे, तंत्रज्ञान, माध्यम, आळसाय, खोबरो न्हिदून पडचे ह्या सर्वांक क्रिस्ताच्या विधेयपणांत हांव बांदून हाडटां. कित्याक कसो क्रिस्त तसो हांव जावन आसा. देवान रचयल्लें हर एक म्हजे जिवीत आनी भलायकी जावन आसा. तशें जाल्ल्यान खणान, धुळीन आनी मनजती नेमती जावची खंयची अलर्जीक म्हजे वयर अधिकार ना. देवान सगळ्या पृथ्वीचेर राजवट चलोवंक म्हाका अधिकार दिला. म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्था भरपूर मापान विर्याकण उत्पादन निपुंजवणी करता आनी ताचे संचार सकत भलायकेचे जावन आसा. म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्थे वेळार तांतेचे जीवकण उत्पादन करता आनी गर्भाक जल्मा मनशेर पोषण आनी रक्षण दिता. म्हज्या कुडीचे हर एक अंग देवाच्या आकाराप्रमाणे काम करतात आनी जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडींत कसले अव्यवस्था आनी अपंगताय नाकारता. म्हज्या कुडीच्या हर एक जीवकोशांत उत्पत्ती जावची
वीज सकत आणि रासायनिक प्रक्रिया सामरस्य आणि समतोलनांत रावूंक आणि पाड जीवकोश जीर्ण जावंक आज्ञा दिता. मुझे सगळे मनशाकुडी शास्त्रीय आणि जैविक संगती क्रिस्त जेजूच्या महिमेन परिपूर्ण जाल्यात. हालेलुया, आमेन. देव बाप मुजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा. देवपूत मुजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा. देव स्पिरीत मुजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा.